जाल्ले आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की दोनूय गटाचे आमी बुडटा पळय हे सायडीच्या तेच आमी तांकां सगळ्या बूड म्हणून. आमी कोणाक धांवडिना. नॉर्मल. नॉर्मल. Normal ते पद्दतीन. आमी आमी पळय काडटा शिणाण्यो त्यो तांकां काडून दी म्हणून सांगल्या. आमी कोणाक तांकां धांवडूंक ना, पूण तेंचें मान्यच ना. ते म्हणटा आमी वडयेनूच बुडटले म्हणून सांगतात ते. आमी ते जावचे ना म्हणून सांगलें तांकां. आमी पळय आतां 50 जाण बुडटा इकडे हे हे देगेन, 100 एक जण बुडटा देगेच्यान, पूण ते उठ्ठा 10 जाण, पूण ते कांयच आयकना. आमी तांकां वचूय म्हणून सांगना, तुमी बुडा, कारण आमी बुडटा ते बुडा. पूण ते कितें म्हणटा, आयकोंक तयार ना. आयकोंक तयार ना ते. ते म्हणटा होडयेनूच आमी करतले होडयेनूच म्हणटा. बुडटले, आमकां जमाना म्हणटात ते बुडपाक. हे आतां म्हाका सांग, हे शापोरा न्हंय कितले दू पयसल्यान शिणाणे आहा? न्हंय पासून कितले, म्हणजे कठड्या पासून कितले पयस? दोन 200 मिटर. 2 मिटर खाली, 2 मिटर. मिटर. 2 मिटर. पयली शिणाणे पयली भरपूर पडटाले, हालींच हे पडले न्हू. 10-15 वर्सां आता शिणाणी झालेली आसा. कितें आता पळय आमी बुडटा वत ते बुडटा 4 वरां. 4 वरां. आनी ते गुणे सगळे पोतून पोतून भितर पोत सगळे पोतात ते, मागीर पोतले सगळे पिडा जाता न्हू. हा, तेजे बी आसता ते काबार जाता, बारीक बी. गुणो काडा तुमी वयर, तोच गुणो व्हरोन पोतून उदकांत तसोच दवरा. दवरपाचो, ओके. काल खी तेणी होडयेन गुणे बांदून घे कितले दिल्या की गुणे काडटात आनी वळसून सुद्दां उडयतात ते गुणे. आनी आमकां ते होडये घेवन अशें नाका लायनीन अशें, कित्याक कितें फाल्यां आमचो कोणूय स्विमींग करून वयता, बुडांक वयतलो, वयर येता आसतना आपटतलो, ते डॅमेज जावंक कोण शकता. आतां ते भुरगे कोण नको इम्पॉर्टंट ते सगळे बुडोवंक भुरगे येतात. ते सेफ्टी बाबा कोणाक चार मेवतले म्हणून येतात काडूंक. आनी सगळे ते चड कितें दम दोन हे घेवन जालो काय झाप करून वयता, होडयेकूय आदावंक शकता न्हू. दम चड वगत नासता, लास्ट 1 मिनिट आमी कितें कोणाक तेच्या वयर नाका दम म्हणून चड सांगू नासता. नाका, कोणूय येवन काडा, कोणूय काकी कडले येवन. कोणाक पीक नाका आतां म्हणून. डॅमेज जावंक हय, ना कोण बुडा, पूण आमचे बुडटा ते बुडा. नॉर्मल स्विमींग करा, बुडा. स्विमींग करून ग्लासीस घाला, सेफ्टी घाला आनी बुडा, काय प्रॉब्लेम. आता पळय आमी 2-3 सुवातेर गेल्यो, केरयो पडल्यो, आमकां घेवंक ना, केरये पासून धांवडले. आं, लोकलांक शापोराय बुडटात तेन्ना अशें बंद केले. अशें कित्याक जाता की आतां पळय आता निर्ला कित्या ते खातीर कितें म्हणटात, होडयांनी आमी- बुडो, होडयांनी बुडो आमी नाका खुबदां म्हणटात. पळय- कितल्याच फिशरमॅन गरयता थिंगा, मागीर त्यो आडयेन नेटां मारल्यार कितें मेवतलें भुरग्यांक? दुसऱ्या येता तांकां कांय मेवचें ना न्हू. आमी कितें म्हणटा पळय, उब्यो मारा तुमी नेटां, उबी नेटां मारा, कोण कोणाक काय विचारिना. आमी कोणाक आडयना, कोणाक आडयना, आमी सगळ्यांनी येवन बुडपाचें. बुडपाचें, आमी कोणाक हें कोणाक करिना. आडोवपाचें हें ना आमचें. नॉर्मल जशें आमी काडटा, लोकल काडटा. कोण कोण कितें नॉर्मल काडपाची, नॉर्मल. हे फक्त शिवोलचे न्हू, बाकीचे तर खयले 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 आमचा प्रॉब्लेमच ना न्हू, आमचा ओपोजिशन कांयच ना. आमी तुमच्या वांगडा आहा, रिपोर्टरा वांगडा आहा, मिडिया वांगडा आमी उलयता आनी तुमच्या संमतीन आहा. आमी आमी वायटान उलयना, अशें तो प्लस पॉयंट आहा आमचो. हे केन्नाच्यान काडटात काय आयडिया? आता एक हे 4 भायले दीस, 4 दीस जाले. 4 दीस. म्हणजे तुम्ही 4 दीस जाले आनी आयचो दिसा तुमी आडयले तांकां. लोकल काय खातले? लोकल हे फाल्यां कितें होडये सगळ्यांक लायनीन रावतले, वयर येतले, वयर येयले काय आमची तकली आपणाक शकता. कोणाची कोणूय भुरगो आसूं, तेगी वयर तकली आपटले जपून कळ्ळें कित्याक तो पाणयेन फोर्स काम ना. 1 मिनिट रावंक शकता लास्ट, तेच्या वयर, तेच्या वयर चड वगत रावंक शकना पाणयेन न्हू. जप्पर वयर येता न्हू तकली तो आपणाक खंय शकता. फुटली मेलो जाल्यार कोण जिम्मेदार कोण घेवंक जबाबदार? शकना. म्हणून आमकां होडये बी कोणी नाका. वयतले? तुमी नॉर्मल बुडा, काय कोणाक प्रॉब्लेम? आमच्या भशेन बुडा, तुम्ही जाय तितली खाया. स्विमींग करून काडा, काय प्रॉब्लेम ना कोणाक. काय तुम्ही कितें घाला, ग्लावज घाला, सेफ्टी घालूंक जाय, सेफ्टी घालून बुडांक जाय. Thank you.